हालेलुया. मगच्यान एका घरा आमी गेल्ले हांव 2 जाणां सुणो न्हू आयल्या तांकां 2 जाणां सुणो ती सैरींत बाबा एका खातर गेले देडीर रावलो आनी धाकटो भाव देडीर कडेन काजर जावन एकाच कुटुंबांतलींत बबन हेंच्या भुरग्यां कडेन काजर जाल्यांत वय तशें दोगांय टिचरांत एडेड इस्कालांत गव्हर्मेंट सांबाळ आमची इस्कालांनी बऱ्या इस्कालां आमच्याच सभेच्या इस्कालांत टिचरां जावन आसात आनी दोगांय एकलें कितलें म्हणना घरांत इडल्यो उरल्यो जाल्यार खालच्यो त्यो उण करच्यो आनी भुरग्यांक वरनेचें दुबळीं भुरग्यां म्हणून तशें मागीर आतां आंबे आनी पडले जाल्यार पुराय हिंसून उडचे भुरग्यांक आंबे करचे ताचे इल्लें हिंगान कडी बरी करची आनी भुरग्यांक व्हरून दिवची आनी एक टिचर खंय ताच्या तिचो नवरो पियेता खंय मुठी घालता खंय थोडें जेवण आनी अण्णांक खंय नुस्तें करूं जायना शीत हाडटा तें जाल्यार हें वरनेचें नुस्तें तिका दिवचें आनी तशें आनी खरें लोणचें आनी इनंत घालचें वचून आंब्याचें आनी पुरो लोणचें घालचें घरा आनी इल्लें व्हरून वचोंक आनी पुरा तशें वय तशें आनी एकलें लोणचें घालना आनी हाडिल्ले फाळ जाल्ले आंबे व्हरून वचना मांय कडेन सांगचें आडे मागीर इतले आंबे व्हरचे ते वचचें घाल्यात म्हणजेच कालांत नात कितें बुकेचीं कितलीं बुकेन भुरग्यां तुपाची रावची भुरग्यांनी आंत जेवणाची भुरग्यांनी आंत तांकां कितें दिजें कित्या वरीचें म्हणून आरे बबणीन त्यो दोगांय टिचरां देखा एक खंडपटे दायाळ बिरमोत आनी पुरा आनी एकल्याक दुसऱ्यांक दुबळ्यांक पोठाणांतल्यान गरजेवंत हांव पळयलें जायना हें सनवार वचून ताका आपयता तें कशें म्हण चुकोवन खाणयता आनी वचून त्या शेजाराच्या तांकां आनी पुरा ते मायनी तांकां इल्लेशें पुरे नाणूंक आनी पुरा एक दीस कुमूक सनवाराचें हें वचून हें हाका बिरमोत आनी एकल्याक ते म्हातारी आसात म्हूण गतूक ना आमी वचून विचारलें ती कोण ती तेरेसबायचें घर खंय तेजी तेरेसबाय न्हिदल्या खंय हुशार खंय तिका 86 वर्सांक खंय खंय तेरेसबाय हांगा खंय आनी तेरेसबाय ना फादर हांगा आमच्या वाड्यान कोण ना मागीर ती टिचर आयली दोन आयली खंय गेल्ली ती दोन आयली तेरेसबाय पळोवंक आयल्या ती या फादरा पळोवंक गेली फादर हांव 4 वर्सां जावन तिका नाणी तेत्ता हांव फादर म्हाका मागा फादर आनी एक 4 वर्सां आसता म्हणसर बरें करता ताका नाणोवंक थोडे इस्कालांत तितलें पुराय इलेक्शन टायमार म्हाका बिरमो दिसची इलेक्शन टायमार ड्युट्यो वचो जांकां नाणोवंक आनी कश्ट जाता फादर ती तुका सैरींग मागीर सैरीन या बा आमकां कांय सैरीन ना पूण देवान दिल्ली म्हजी आवय ती एक टिचर दोगांय ती 30 आनी 5 वर्सां भितरलींत एक तितलें दायाळाय मोवाळाय काळजांचे हेरांच्यो गरजो पळोवन आनी पुरा तितलें पुरासान येयलें म्हणून सक्कर जाल्या उपरांत घरा आपूण व्हरून आमकां थोंड हात पांय धुवन साबू दिवन आनी पुरा तांकां धुवन येवन एक पुरा व्हरून न्हवऱ्यान भायर तावन वोट्स धाडलो खंय वोट्स त्या वोट्साचे पळे पयले फावटी खावचे ताचे वरान म्हाका कितलो आशा म्हणून वोट्साचे पळे खावंक वोट्स हात पळय बायलो वोट्स मेळटा न्हय ताका इल्लोसो कणफीर भाजी आनी इल्लोसो पियाव ल्हानसो करून घालून मिक्स करून पळे करचे खोले बरे जातात वय तशें देखून ताका त्या पळ्यांक तेल उणें मोल चड मोल उणें तेल चड मोल तशें मोल म्हळ्यार तितलें तें न्यूट्रिशन एक तुमी केलो जाल्यार बारी बरो जाता तशें बरें जाता त्या टिचरीन तितलें पुराय करून दिलें आनी एकलें कालें तेचें गिचून बसलां तीच दुंचें ताका तीच दुंच्या बदला गोवन धरून गुद्दिल्यार बरें गेम दिसलें फक्त तीच दुंचें कालें तीच दिता सगळें पायर घालून तशें वय देखून पळय अशें पळय आतां कळ्ळें पळय गे आतां एकाच घरांत म्हाका अजाप जावचें 2 तरांचीं काळजां 2 तरांचो स्वभाव एकल्याचो कसलो स्वभाव दयाळ मोवाळ बिरमोतेन भरलो स्वभाव आनी एकल्याचो दयाळ येतना दारूण काळीज हें कशें जाता म्हूण पळय आनी दोग जाण भाव आसात दोग जाण भाव आसात दोगी एकच गॅरेजीन काम करता बाबायन करून दिलां तशें वय थोडे फावटी सकाळींचो धाकटो भाव येता तूं आनी एकलो हाका येता बिजनस भायर येता हाडूंक आनी पुरा दुसऱ्या दिसा वो बसून आसता तूं आनी एका गॅरेजीक येता ह्यो 2 गॅरेजी आसात ती आमकां येता वाटेर येता म्हणल्यार एक गॅरेज थोडे फावटी वो हांव बसून आसता फावटी तो बसून आसता चडाव तूं एकलो हांतून आसता एकलो चडाव तांतून आसता थोडे फावटी मागीर थंय वचून बसता बापायचें नांव व्हरता दोगी दोन चड तो आसता ह्या गॅरेजीन बरो ह्या आनी जाता ह्यो बरो जाता वय आनी मस्त फावटी आमी गेले हांव आनी पुराय इल्लेशें गेल्ल्याक एक 300 रुपया दिवचे एकल्याक आमी ताच्या हाका गेल्ले हांव इल्लेची कुमक आसल्या दी म्हूण ताच्या हाका गेले हांव 3 दीस यार जायना ताणें काडले 3000 दिले हांगा हांवचे कडेन ड्रॉ वाडटाना दिसता फुल्ल हात पयशे ते सोदून 100चे नोट 3 काडून दिले आनी तशें अशें यूज काडून काय टप्पा मारूंक काय एक काडूंक टप्पा मारूंक काय एक काडूंक टप्पा मारूंक 2 हात की पळोवंक ते मारचे पळोवन आमी वचोंक तसो ना आमकां मारीत पडना नोटां मारल्यार व्हडणी आमकां मारल्यार म्हज्या हद्या मारल्यार पुरो जालें म्हाका ते नोटां मारचे दर तुज्या मुस्कारा मारता म्हणून अर्थ मातशें 2 फावटी 100 एक चड आयलो जाल्यार
100 एक व्हडल्या काल मेळटा 100 हे मोग्या मेळटा गी आतां मोगे मेळना व्हडल्या मोग्याक 120 आग्नेल म्हणटा व्हडल्या 120 वय आमचो जो बारी बेजार जाता पयलीं 100 इल्ली बांदे मेळटली आतां मेळना तशें आज आमी उलोवन आसतलो जो आनी हांव तशें तशें आतां कळ्ळें घेता देखून थोडें आतां पळया दोगी बाबांक 1 लाखच्यान खालीत मोवाळ आतां आमी विचारतना कोणाक विचारता हांव कॅन्सर पेशंटाक कळल्या मात विचारचें नातल्यार आमी विचारना आमच्या खातीर आज म्हणसर दी म्हणून एक नाल्ल जावन दी एक लोणचें समेत आमी आमच्या खातीर विचारना पिढे सांगता तांकां येतात फाल्यां दिता म्हणटा आमी दिजेक नाका फाल्यां दिता म्हणल्यार उपरांत देखून आमी हेचें विचारूंक आनी पुराय इल्लेशें वळखीच्या कडेन फाल्यां दिता म्हणून सांगलां हांव तशें नातल्यार मातयेचें आसतना वचोंक ना देव पासान करिना तें नातल्यार आमी विचारचें म्हणून सांगलां जेजून नातलें विचारा म्हाका मेळटलें म्हणून तशें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया त्या भावाक तेंकां हें यार ना आमी 2 वरां खंय येताना तिशेन येता 1 घंटो बसल्या तायट उलोवन मागीर तेणें पुरा करून 2 वरां उपरांत परतून आयल्या एक यार आयलो गी एक यार येवना जाल्यार 3000 दिले पळय हाचे कडेन हांगा पेंटेन कोलो यार जाता गॅरेजींत कोलो यार पयशे पूण नोटा मारता म्हणल्यार तुज्या तोंडा नाका मारता म्हण तशें पळयात तशें तले मनीस आसात तशें देखून देवाचें उतार कालें म्हणटा देवाचें उतार आमी कोणा बरी त्या एका सुणे बरी जायचे की मोवाळ सुणे बरी जायचे की दाळे आनी एक धरून जायचे की दायळ जायचे की धरून जायचे की दायळ जायचे धरून जावन जो दायळ जायचे धरून जावन जो आनी एकलो भाव पळय हांगा एकलो भाव धरून दायाळ आनी एकलो भाव धरून आनी एकलो जावय धरून एकलो जावय दराळ वय तशें देखून तशें तर देखून आमी घालून कशें आतां आमी दायळ जायचे आमी दायळां सांगी कित्याक दायळ जायचे की म्हणून देवाचें उतार सांगता कालें जायचे की म्हणून आमी पळय कोलोसेकरान पळयल्यान देवाचें उतार खांदा कोलोसेकरान 3रो अध्याय 12, 13, 14 वाच्या 12, 13, 14 श्लोक 3 श्लोक वाच्या तुमी कोण तुमी अशीं त्या लिंगी संवसारान कोण तुमी देवान विंचून काडलेलीं आमी आमी येता आतां चुडीदार हाडूंक आनी ते आमी चुडीदार तांणी दिल्ले हाडटा आमी विंचून हाडटा कितल्या वस्तूरांक हाडून विंचून हाडटा थोडे पटी मस्त म्हळ्यार कितले 20 हाडटा हाळे चड हाळे 20-30 घालयता हांव चुडीदारां तांचे एक विंचून काडटा तें कितलें पुण्या पळय इतल्यांक सोडून एका विंचून काडटना त्या चुडीदाराचें मोल पळय उरल्या पैकी एक विंचून काडटा तर देवान आमकां हांगा विंचून काडलां म्हळ्यार जायत्या पैकी आमकां विंचून काडली तुमकां विंचून काडली आनी कशें आतां काल तेजें तुमी विंचून काडली तुमी पवित्र आनी मोगाची देखून तुमकां विंचून काडलां तुमी पवित्र आनी मोगाची त्या पवित्रांत एक गूण पवित्र म्हळ्यार काल कोलो गूण आतां गुलाबाचो एक गूण कालो म्हळ्यार एक तो तांबडो नातलो हळडुवो कळ्यांचो एक गूण म्हळ्यार कालें परमळ तशें आमी क्रिस्तांव परमळ म्हळ्यार त्या क्रिस्तांव म्हळ्यार गुणान म्हळ्यार पवित्र म्हळ्यार त्या पवित्रपणाचो एक गूण सांगा पळय मोवाळ दयाळ मोग आनी दया तो एक गूण ते सड्ड आसल्यार आमी पवित्र देखून काणवाळायेचे दयाळायेचे दीनपणाचे आनी मोवाळायेचे आनी सोंसणीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय कळ्ळें काळीज आसा जे तें काळीज घालकणया म्हण पुटोन इंग्लिशान बरें पुटोन घालकणया हांगा कांय आसोवन दी म्हणून आसोवन दी ते एक्चुली पुटोन इंग्लिशान म्हळ्यार तसलें काळीज तुमचें घालकणया आतां असलें काळीज खाण उडया धरून काळीज तें धरून काळजाचे गूण आनी प्रखंड उडया एक गूण घालकणया तेल्ले धरून आलें काळी मोवाळ जाता तेका पयलें खालें पयलीं एक गूण सांगा पयलो गूण दयाळाय फस्ट दयाळाय घालकणया दयाळाय नेसा दयाळाय घालकणया मोवाळाय कणवाळाय घालकणया दयाळाय घालकणया पळय प्रेज द लॉर्ड मुखार या एकामेका सोसून व्हरा सोंसणी काय तेजे एकामेका सोसून व्हरीचे आनी एकामेका दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया दुरसाचे दुसोवंक पडटा थोडे तुवें तशें केल्ल्यान कार्यां पाड जालें वय तुवें मीठ घाल्ल्यान थंय नुस्त्यान पाड जालें वय तुवें सायन घालनासतना जावं आमच्या नांवार जावना तेजो विरोध जाली दुरसोंक कारण आसा एक आनी दोनी मस्तू कारणांत न्हवऱ्याक तुवें म्हाका कापाड खाणो दिवनाय दुरसोंक कारणां हाळे तुवें म्हाका मंड्यात शेंड्या चेडणें हाडूं न्हय दुरसोंक कारणां तुवें म्हाका त्या वेळार हांवें कितलें सांगलें वॉशिंग मशीन काडून दिवं न्हय हाळे उंबळ म्हज्या झाडान धरल्यान घेता हाळे म्हाका आतां हात वयर वचना हाळे तुवें वॉशिंग मशीन दिवं न्हय दुरसोंक कारण आसा पूण आतां आमी काल म्हणलें दुरसोंक कारण आसल्यार बक्षिया तुमी दितात ते बोक्साणे सोम्यान तुमकां दिलात ह्या बोक्साण्या बरी जावं सोम्यान दिल्लें बोक्साणें सोम्यान कितले पटी बक्षिलां एक पिटिंगी 2 पिटिंगी
70 फावटी लेखत ना इन्फिनीट टायम असंख्य आतां फावटी ताणें बक्षिलां तशें तुमी लेखनात पोरी बक्षिलां आजी बक्षिलां तें म्हणून लेखनात बक्षून तूं वसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुमी बक्षून तूं वसा प्रेज द लॉर्ड हाळे तशें तुमी बक्षून तूं वसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया या वय देवाचें उतर आमी आयकलें आतां थोडी आमी पळयलें स्वाभावीकपणी येरां प्रास दयाळ स्टेला टिचर स्वाभावीक तिणें घालून गेलें स्वाभावीकपणी ती येरां प्रास दयाळ गी ग्लॅडीबाय आतां स्वाभावीकपणी असलें बरें नॅचरली ती येरां प्रास दयाळ गी हाळे तुमच्या कुटुंबान कोणी एकली येरां प्रास दयाळ आसा गी येरां प्रास दयाळ कोणी आसा गी तुमच्या कुटुंबांत आहात गी येरां प्रास हे दयाळ आसात गी म्हज्या प्रासान एकली दयाळ म्हणटा म्हळ्यार तयलीं कोणी आहात गी हाळे थोडी आसात आमच्या प्रास्तीन दयाळ स्वाभावीक तांकां कांय गुतूच ना तांकां स्वाभावीकपणे आपापींत ती दयाळ जल्मातानंत दयाळ वय आवड तांची पर्सनालिटी तशीच जल्मातानंत तांकां देवान कांय पळयतात आनी इतलें तांकां काळीज आपूण मोळ केलां गी येरांक पळयता तांकां दयाळ बिरमोद जल्मातानंत ल्हान भुरगीं पळयल्यां तुवें ल्हान भुरगें वय एक डॉल खेळटाना काडली डॉल ताका दिली आनी तो तें भुरगें खेळटाना हें ताळयो मारता अशें भुरगें अशें ताळयो मारता अशें आनी एक भुरगें आसा तें बाबा ताची डॉल कोणें आपडली खंय खीक राटे मारन ताका वचून ती डॉल हांगा मारन यो दौडलो गेटो हांगा बल्ब हांगा अशें डॉल आनी ताची आपडल्या खातीर कशी आपडली तुवें म्हणून ल्हान भुरगें खोलन धरून काडचाचें पळय तें फट्टी हांगा चेक म्हळ्यार अशें आयलो ताची बाबाट मागीर दामी नाका आयस दवरा म्हळें आयस दवर दामून उजो दामल्यार रगत येना हांगा यो दौडलें आयलो बल्ब असो तें गट्टांत धर्म मारलें हांगा टॉयजांत आपडल्या आनी एका भुरग्याक देखो तुमी पळय जे तुमचे भुरगीं तुमी कोणावटी खेळूंक सोडटात पळय हें धरून काडटा जल्मातान तूं सांबाळ कठीण धरून काडटाची दया माया नातली भिरांकूळ भुरग्यांक तांचे वटेन तुमच्या भुरग्यांक सोडून नजो उलयचे खेळाचे तुमचे उदकार आसून तूं उलयचे ह्या भुरग्यांक नातल्यार खाण मारून सोडटात तशें खाण मारून सोडटात देखून आमी केअरफूल तेजे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाचें वय देखून देवाचें उतार सांग थोडीं पळय थोडीं जल्मातावन तशांत थोडी वागयल्ली रीत आवय बापा इतलें मोगान वागयतात की ती खाल जातात ती दयाळ जाता वागयल्ली रीत म्हळ्यार खालें आतां आवय दुर्बळी कोण शेजारी आसात त्या भुरग्यांक आपूण बिस्कीट दिता तांकां कापी दिता आमच्या भुरग्यांक आनी तांकां भुरग्यांक बसयता तांच्या पिरीन ती घालता अशें बिस्किट्यो हें भुरग्यां पळयता तेन्ना भुरग्यांक घालून करता दयाळाय बी भरता ताचें वस्तूर काडून भुरग्यांक हातान दिता ताका दिता तुजें वस्तूर म्हणून दिवंक शिकयता वागयल्ली रीत आमी कशें वागयता त्या रिती भुरगीं दयाळा येतात देखून देवाचें उतार पाळीचें जाल्यार आमी भुरग्यांक कशें वागयचें दयाळ करपाचें देखून तो नातिल्ल्या भुरग्यांक गत आदारांतल्या भुरग्यांक आश्रमाक ल्हान भुरग्यांक दोळे सांगता आश्रमाक अनाथ आश्रमाक आनी परा ल्हान भुरग्यांक आपोवन व्हरचें तांचें वस्तूर आमच्या हातान दिवन ताच्या हातांनी दिवचें ते दळा तुजीं भुरगीं दयाळ जातात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दोय तशें दयाळ भुरगीं करूंक जाता देखून देवाचें उतार सांगता दयाळ काळीज नेसा दयाळ काळीज तुमचें थंय आसूं दी म्हणून श्लोक 12 येवटी भाशा तुमचें काळीज दयाळ जावन दी म्हणून 12वा श्लोक 3रो अध्याय कोलोशन 3:12 देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवाळायेचें दयाळायेचें दीनपणाचें मोवाळायेचें आनी सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय वय थोडे फावटी दयाळाय स्वाभावीक तरान आमचें तें आसा स्वाभावीक तरान आमचें तें आसल्या वेळार हांव थोडीं म्हणटात ताका कितें उणेंपण आसा तो केशें उणेंपण आसा म्हूण सांगता आमी कितें समथींग लॅकींग इन म्हूण तशें म्हूण सांगता सण उणेंपण आसा म्हूण आमकां बघताय राय सांगतात दयाळ मनशांक सो ती केसो मान काण दिता पुरा दुबळें कोणी आयिल्लेशें खाण दिता ताका इल्लेशें उणेंपणा ताचो मांड्यान काली उणेंपणा सारकें ना स्ट्रॉंग ना तो तशें म्हणटा की म्हणना दयाळ मनशांक म्हणटा मदत करता कितल्या जाणांनी मुळान तशें चकरांक हाडटा आनी दवरता काल करता पळयचें म्हणून तशें जाल्यार म्हणजे हय उणेंपण आसा म्हणून आमकां बगता थोडे फावटी पूण हो जतन करचो गूण आमी वाडोवचो कसो हो जतन हो पळय हेरांची जतन खणोवची हेरांचें ख्यार खणोवचें हेरांक दाय दाखोवची वो दयाळपणाचो व्हडली माय हुशार ना तिका इल्लें बरें करून पळोवचें आबाक बरें करून पळोवचें शेजारा मोगान हेल्प करचें इल्लें हें हेल्पींग नेचर ही दाय दाखोवच्यो गूण आपापीन त्या जागी तो वाडोवंक जाता
वाडोवंक जाता की ना डेवलप करूं येत की आमी डेवलप करूं येत की आमच्या नातेल्यांनी आसा करूं येत की आसा करूंक जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वय तो कसो करचो तो आपापींच करूंक जाता गे आपापींच उठलो बसलो तक्षण जो येता गे आपापीन ती येना वय आपापींच तो तयार करूंक जायना मॅन्युफॅक्चर करूंक जायना कोणा खायली जाल्यार पळो करूंक जाता पूण काळजा भितर गूण आपापीन करूंक जाता गे जायना आपापीत करूंक जायना देखून आमी कितें करचें म्हळ्यार आमचें चिंताप बदलीचें आमचें चिंताप चिंची रीत बदलीचें आमचें चिंताप बदलिल्या तक्षण बरें जाता आतां हेरांची दया हेरांचो मोगे जे जाल्यार आमची चिंतपाची रीत बदलीची आमचें चिंताप बदलिल्यार आमकां साध्य जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमचें चिंताप बदलिल्यार आमची बोगणां खूब जातात तशें दयाळ्याचीं बोगणां ह्यो ज्यो तांकां कांय ना न्ही गे ओ तिका आस्पत्रे आपूण कोणी ना न्ही गे आमी आस्पत्रेक आपूण व्हरया तिका म्हणली बोगणां उब जातात आमचें थंय उब जातात वय तशें चिंताप उब जाता आमचें थंय उब जाता वय आमचें चिंताप आमी बदलिल्यार आमचीं तेजळीं दयाळ्याचीं मोवळ्याचीं खणवळ्याचीं बोगणां उब जातात आमच्या प्रास हेरांच्या विशयान चिंतल्यार दयाळय कण्ण पडयता ती एक टिचर काय कोणाची चिंता तिचे चिंता की इस्काला घेवनच्या त्या पियोवण्याच्या मास्टरा पियोवण्याच्या पियोवन गोवाच्या पियोवण्यान भरुल्ल्या गोवाची बायल ती आनी एक टिचर तिच्या विशयान चिंता गे तिचे विशयान चिंता ती ताका आज कितले मार केले कोण ना आज कितले गुद्दू घाले ती येवनीचे कडेन सांगता आनी एकले येवन सांगता येच्चामी तिका जाल्लें दूख आनी पुराय येवनीचे म्हाका ताणें अशें म्हळें ताणें म्हळें ती येच्चामी येवनीचे कडेन सांगता तर हिचे कोणा कडेन आमी उलयता हांव दारूण काळजांचे कडेन आमी सांगूंक येता की ह्या बिरमोत्यान बदले दायळ काळजां आसल्या कडेन सांगूंक येता दायळ काळजां आसल्यार सांगूं येता देखून लोकांक कुडले कळटा दायळ काळीज की दारूण काळीज दायळ काळीज आसल्यार कुडले लोक दोंवतात ताचे अशें सांगूंक वर एकल्यां सांगूंक तांची बोगणां ती सांगल्या इतली बरी नातल्यार आमकां हार्ट एटॅक सुरू जाता BP सुरू जाता आर्थरायटीस सुरू जाता आनी हाचें अर्द्याचें कॅन्सर सुरू जाता आनी गर्भकोशाचें कॅन्सर सुरू जाता ती बोगणां सांगनातल्या देखून दुखीचीं बोगणां सांगायची आनी कडेन देखून कावन्सिलिंगां मस्त लोक येवन बरो जाता कसो तसो दुकान भायर घाल सांगच्या दुकान तें पुरा हालें पुरा तें टॉक्सिन्स भायर येतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून आमच्या प्रास हेरांच्या विशयांत आमी चिंतल्यार दायळ बोगणां उब जातात दायळाचीं बोगणां उब जातात ती दिसून येतात वय तशें स्वकेंद्रीत जाल्यार वय आमी वय आमच्या भोंवतणी आसल्या हेरांच्या आसल्यांनी वय आमच्या भोंवतणी आसल्ल्यांच्यो हेरांच्यो गरजो दिसल्यार स्वकेंद्रीत म्हळ्यार काय आमच्या भोंवतणी आसल्या कोणाच्यो गरजो आमकां दिसतात की दिसनात स्वकेंद्रीत जाल्यार तुजें मात तुजें केलें केंद्र कालें तुजें चिंतपाचें केंद्र तुजी आशा तुजीच आशा बघूनची तुज्याच वस्तूंची आशा आनी एकल्या कुमो करची आशा ना तुज्यांच हय काल एकलो जरो म्हणटालो वस्तू कुडसूंच्यो म्हूण घरा एक मेजा 2 करचें कुडसून 2 करची 2 जाल्या पर्यंत मेजान 3 करची बच्यो 4 आल्यो आतां 6 करच्यो 10 करच्यो भाई फॅनां AC 3 आल्यो आतां आणखी 2 जाय म्हणून मागीर खंय नातल्यार एक किचनांत एक जाय 8 करूंक AC चड करूं कुडसूंच्यो वस्तू कुडसूंच्यो आतां वस्तू कुडसूंच्यो मनशां ती तांच्यांच पळयतात की हेरांचें पळयतात तांच्यांच पळयतात आळे ताका स्वकेंद्रीत म्हणचें आतां कापडां हाडलीन ताडलीं आणखी हाडटात कापडां चुडीदारां हाडटात ताडा ती स्वकेंद्रीत की हेरां केंद्रीत स्वकेंद्रीत तांच्यांच पळोवचें तांच्यांच वय आतां आमच्या गोंयांत ताचेंच गरजो पळोवचो सुपिरियर आसा जाल्यार हेरांक बरेंपण मेळटा गे बरें पोळे एक 4 एक धरून नमयेचें इडली मेळटा गी रवे इडली मेळटा गी अप्रूप एक वाडे मेळटा गी ना सद्दां कोडे काडून गेलो हाडूंक ताका जाय जाल्यार हाडूंक कोडे आमकां ना वाडे ताका कोडे काडून गेलो पावसांत एक तेंपो माथ्यार पड नजो आमकां कोडे नासल्यार म्हणणी तशें देखून आमी तशें गरजे देखून पळया गी तशें एक स्वकेंद्रीत न्हय जाल्लो हेरां केंद्रीत जाल्लो हेरां केंद्रीत ताका काल जाय हाका काल जाय तशें देखून एकलो म्हणलो ना चकडांक जाय जाल्यार करच्यो कशें ना नाका जाय जाल्यार करून खाल्या ताणें खाली विचारलां ताका इल्लीशी कॅबेज करून तुका उण कर न्ही ताका कांय घालूंक ना जस्ट उण कर न्ही म्हणटा तो फ्राय पदार्थ ताका इल्ली कॅबेज उण कर दी हाका खालें खंय हाका तोशें 2 कापां दिजें गे आतां तोशें 2 कापां कर न्ही व्हडलें गे 2 कापां तोशें 2 काप टोमॅटो गे तूं खाल व्हडलें करताय तें कशें करून दिवचें म्हणून इजी आळे करून दिलें तशें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
देखून दयाळाय मनशां स्वाकेंद्रीत की हेरांक केंद्रीत हेरांक केंद्रीत स्वार्थ आसतो स्वाकेंद्रीत म्हजें म्हजें म्हाका म्हाका म्हणलें आनी हेरांचें पळोवन गेल्यार बारी बरें करतात बारी बरें. आतां मदर तेरेसा स्वाकेंद्रीत की हेरांक केंद्रीत हेरांक केंद्रीत वय आमचो पाप साहेब आतांचो स्वाकेंद्रीत की हेरांक केंद्रीत हेरांक केंद्रीत. आसीस सान फ्रांसीस स्वाकेंद्रीत की हेरांक केंद्रीत. आं आतां आमची आवय स्वाकेंद्रीत की हेरांक केंद्रीत हेरांक केंद्रीत. चक्कडी जाय प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून स्वाकेंद्रीत जाल्यार हेरांची दूख हेरांचे कश्ट हेरांच्यो गरजो एक्के दिसना तांकां स्वाकेंद्रीताच्यान. हेरांक केंद्रीत जाल्यार आपणाचें पांय दूख जाल्यार पडोवन वचना आपणाचें पेंकाट दूख जाल्यार पडोवन वचना हेरांक कुमो करता. पोरू पळय आमकां एक घरा आपयल्लें तेंचे 4-5 घरांनी गेल्या मागणें करना पुरा तांकां हुशार नासलें आनी काल पिडेस्त कॅन्सर पळय जें म्हणटात म्हाका तशें आमी गेल्ल्या संजेचें गेल्या. तिका सुणेक पडोवन पेंकाट दूख बेल्ट घाला कालें उखोल्लें खंय उखलता जाल्यार मागीर तूं निसरून पडली खंय बेल्ट घाला. तो बेल्ट काडून रावन तांकां उरल्यांक गोत्तू ना तें रांदचें. वय पत्राबेत येयले पत्राटे करया आमी वय तिणें तो बेल्ट घालून काडून तिका मात कोतात की पत्राटे करूं तें सगळे पत्राटे केल्यात उबें रावन तिका तांकां ना बेल्ट घाला मागीर मस्त मागलें तिचे वयर बिरमत. तशें ती स्वाकेंद्रीत की हेरांक केंद्रीत हेरांक केंद्रीत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आतां हेरांक केंद्रीत जायचें जाल्यार नवीकृत मोत जाय हेरांक केंद्रीत जायचें जाल्यार नवीकृत म्हळ्यार काय नवीकरण म्हळ्यार कालें रिन्यूवल म्हळ्यार कालें नवी जाल्ली मोत म्हळ्यार कालें पयले मोतींत दया नासली आतां दया आसा दयाची चिन्नां. हळे तांच्या घरा पळय अयो तांच्या घरा पळय इतल्या हुशार ना हळे अशें वय तांकां ताप येता देखून आमच्या पपायचे पानां काडया आनी इल्लीं ती मिक्सींत वाटून ताचो ज्यूस काडया एक बटलीन घालया तांच्या फ्रिजान दवरया एक कूल येता तें ज्यूस काडून एक ग्लास दुदाक बरसून तांकां दिया. तशें आदले फावटी आमच्या हांगा पपाय रोंपी लायिल्ली हेच्या सगळ्यांक काडलें सगळ्यांच्या घरा डेंगू आयलो हेणें चक्कडी आयली फादर व्हरून येले बेकूत म्हणून आमी तांकां सगळ्यांक एक कोलो खाण दिलो. आमचो रूख मागीर नांतनान पपाय जावनान ल्हानशे रोंपयेचे आले पुरा पानां दिल्यार आमकां पपाय गरजेची मनशान जीव रोंचो मनशांचो जीव त्यो सगळ्यां आयल्या पुरा आसता सरी मागीर ताका उदक घालें मुळा घालें परतून कोला येता एक कोलो आयता म्हणटा एकली आयली काडलो दिलो पयले आयलें मागीर सांगलें तुमी तसो पळय आसा गी आसल्यार वरा म्हणून मागीर तांकां धाडून सुरू केलें वचून पळोवन इल्ला फादर म्हणून पूण सदां आमी उदक घालतलें ह्यो कोले जावन दीत म्हणून. तशें देखून आमी नवीकृत जायचें आमची मोत नवी जायचें नवीकृत जायचें. तसली मोत आसल्यार नवी मोत आसल्यार त्या मोतीन खाल जायचें दयाळाय खणवळाय बिरमोत आनी वय हेरांच्यो गरजो पळोवचें वय तसली तसलें काळीज आमी घाण काडचें. तसलें काळीज कशें घालचें तशें कशें घालचें तसलें काळीज तेजें जाल्यार काल करचें नवी मोत गरजेची काळीज गरजेच्या मोतींत तसली चिन्ह घालचें मोत बदलीचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. नवीकृत मोत जायचें मोत गरजेची मोतींत घालून काडचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मोत बदलीचें. प्रेज द लॉर्ड. आमी जल्मताना स्वार्थी पातकी जल्मताना आमी स्वार्थी वैगिनी जल्मतानांत एक ल्हानशें भुरगें पोर काडून थंय बसलां हें फातर काडून काराचेर वडटा कित्याक दायाचेर ताका तो बळ नासलें काराचेर गीट पडोना नासलो तो गीट पडलो तो खरा जाताना चूर वैगिनीशें पडलो का नोयंत कार पळय आनी एकलें भुरगें उठोवन वचून एक फातर वचून ताका काल वडीचें ताका जल्म जे दिशेन भुरगें मेटां काडून जायना तें पळय हांवें पळयलें जाल्यार कार गेलें म्हणटा बाबा आतां मागीर उखल नाटलें ताका फातोरीनसून काराक गीट घालचें जाल्यार अन्याय न्ही तो ते पाड करची सोय खंय जावन येता भुरग्यांक जल्मातावन येता. जल्मातावन आमी स्वार्थी आनी फातकी सायबान जल्मातावन खऱ्या सायबान जल्माताव स्वार्थी आनी फातकी सायबान जल्माताव पूण ताका आमी खाल बायबल खाल म्हणटा ओल्ड सेल्फ आदाम येवचें गर्वेचें स्वार्थाचें ओल्ड सेल्फ म्हळ्यार आदलें स्वापण तें स्वापण स्वाचिंचें स्वार्थ आदलें स्वार्थपण पूण कोणेय जेजूचेर विश्वास दवरल्यार तो नवें सैम घेता म्हणटा देवाचे उतार. कोणें देवाचेर जेजूचेर कान दवरचें विश्वास दवरचें फातयेनी दवरचें देवाचेर जेजूचेर फातयेनी दवरल्यार आमचें सैम कान जाता
स्वार्थी आसलें काल जाता निस्वार्थी जाता स्वकेंद्रीत जाल्लें काल जाता येरां केंद्रीत जाता आमचें सैम बदलता प्रेज द लॉर्ड आमचें सैम बदलता आनी साम पावल सांगता येफ्टीन जेजूचेर विश्वास एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 6 अध्याय 20 आनी 2 एफेसकारांक 4:20 आनी 2 तो काल सांगता म्हळ्यार साम पावलो जेजूचेर विश्वास दवरतना खंय आमचें काळीज बदलता स्वाकेंद्रीत स्वार्थ आसलो पत्के आसलें तें सैम बदलता म्हणटा एफेसकारांक 4:20 आनी 2 वाश्यांक तशें आसता तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वनोवण्या वरवीं तुमकां नासा कोरून पावयता तें पोरणे व्यक्तित्व तुमी काण पोरणे व्यक्तित्व वर्ल्ड सेल्फ पोरणे व्यक्तित्व वर्ल्ड सेल्फ पोरणे व्यक्तित्व तें काण उडयचें तुमचे अंतस्करण आनी तुमचे चिंताप नवें जायचे आळे आमचे चिंता नवीकरण जायचें रिन्यूवल जायचें तांचो इंग्लिशान रिन्यूवल म्हणटा नवें करचें नवीकृत करचें देवाचें प्रतिरूप कर रचलें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनान दिसता तें नितीवंतपणाचें आनी देवभक्तीचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसात देवाच्या भक्तीन बरयल्लें देवाच्या मोगान बरयलें देवाच्या मोगान देवाचो मोग म्हळ्यार येरांचो मोग येरांच्या मोगान बरयल्लें व्यक्तित्व तुमचें जायचें 20 आनी 4 म्हणसर तलें व्यक्तित्व जायचें सर कापाटीपण तुमी पयस करा आनी एकामेका सत उलया कित्याक तुमी समेस्त एकच कुडीचे सांदे एका कुडीचे सांदे देखून कापाट्यान कांय नाका आमकां तशें प्रेज द लॉर्ड आमची मोत आमची तकली नवीकृत जाताना ताच्या उतरान आमी विधेयपणांत वाडटा ताच्या उतरा वरवीं आमची मोत बदलतना आमी काल जाता ताच्या उतार वाचतना आमी काल जाता विधेय जाता की अविधेय जाता विधेय जाता जायते विधेय जाता जेजून सांगलें पुरा वळखून घेता अविधेय जायना येरांचो मोग करा तूं येरांचो मोग करताय द्वेश करनाका द्वेश करनाय 70 फावटी बक्षी देवाचे उतार वाचल्या वरवीं तुजी मोत आतां बदलली देवाचे उतार वाचली मोत बदलली देखून तूं बक्षूंक सुलाभ थोडीं कितलें वाचतात देवाचे उतार कितले वाचतात पूण ती बक्षिनात कित्याक मोत खाली जावना नवीकृत जावना नवीकृत बोतीन बदलीचे नवीकृत म्हळ्यार काय नवी मौल्यां घालचें बक्षाण्याची दायळ्याची कणवळ्याची भक्तीची विधेयपणाची चिन्नां ती मतीन दायलीं जाल्यार तुजी मोत पोरणी गे आदली मोत गे आतां नवी मोत ताच्या बदला राग हट्ट जिद्द स्वार्थ म्हाका जायचें मुजन्स तशें आसल्यार कालें तें नवी मोत गे आदली मोत पोरणी मोत आदल्यान सैंब वर्ल्ड सेल्फ आदल्यान सैंब बदलिया म्हणटा देवाचे उतार नवें सैंब घालून खणया आनी देवाचे उतार वाचतना तें का विधेय म्हळ्यार कालें बक्षी म्हणटाना बक्षीजे दाय दाखय म्हणटाना दाय दाखयजे वय आनी जांचे इंग्लिशे जतन खणें म्हणटाना जतन खणेचे वय मसर करनाका म्हणटाना मसर करून उजो वय येरांच्यो खबरो उलयनाका म्हणटाना येरांच्यो खबरो उलोवन उजो आळे देवाचे उतार कशें सांगता तशें जाल्यार तूं विधेय जाल्ल्या बरी देवाच्या उतराक तूं विधेय जाल्ल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी केन्ना तूं देवाक विधेय जाता देवाच्या उतरा वरवीं तूं विधेय जाताय त्या दाळा तुजे तावन कोणाचो मोग आनी कोणाची दया तुजे तावन वळटा जेजूची दया जेजूचो मोग तुजे तावन वळटा तो पडटा की वळटा वळोवन येता वळो बरो पावस येताना उदक वळोवन येता गी या अशेंत आसता उदक वळोवन येता वळोत तूं वळो देखून आमी चड आनी चड देवाचें उतर आयकून देवाचें उतर विधेय जाल्ल्या वेळार आमचे तावन देवा जेजूचो मोग जेजूची दया आमचे तावन वळटा आतां मदें जाता जेजूची दया वळ्ळी की गेली वळोवन वळोवन गेली कित्याक देवाच्या उतरान तिचें तें काल जालें विधेयपण आयलें देवाच्या उतरांक विधेयपण आयलें प्रेज द लॉर्ड आमचे भोंवतणी आसल्यांची दूख वळवळे पळोवंक खली आडकळ आसा जाल्यार देव ती आडकळ काडटा आमचे दोळे उगडटा थोडे वेळ आमच्या स्वार्था वरवीं आमी काल करता आडकळ आमचो स्वार्थ आडकळ आनी आमच्यो गरजो त्यो पळोवच्यो त्यो आमकां आडकळ आसता त्यो देव काल करता गरजो पळोवचे काण सोडटा तुका नाकात म्हणून बगता एक बाय मिस येताना कांय भांगारांनी घालून हांव पयलू कितलें भांगार घालतली तेजी वळख आनी पोरणी कापडां न्हेसून येता पयलें कितलें मेकअप आनी करून आनी परत तें व्हडलो शेंडो आनी बांदतना दुसरीच दिसतली
मेकअप कर आतां जस्ट आतां कांय ना पॅकअप मा ते काल इतलेशें घालना तोंडान कांय ना मेकअप ना पॅकअप ना आतां कांय सिंपल पळय तशें आतां तो सिंपल दिसता ती देखून देखून आतां ती कशी वळख कळटा की तिची वळख कळना सिंपल पूण तिचे थंय घालून वता दया कणवळे देवान तिका रुपांतर केलां प्रेज द लॉर्ड वय गरजेवंतांक बुजोवंक आमकां देव लायता गरजेवंतांक बुजोवंक आमकां देव लायता तो आडखळ्यो काडटा आमचे दोळे उक्ते करता आनी गरजेवंतांक घाल गरजे बुजोवंक गरजेवंतांक बुजोवंक आमकां लायता गरजेवंतांक बुजोवंक लायता आदले फावटी रेतीर वेळार एक बाय येवन रडटली म्हजे कडेन सांगून ती गेल्या तक्षण आनी एक म्हजी सैरी आयली म्हजे सैनी कडेन आनी ती उलयली म्हजे कडेन अशें करून उलयली मागीर हांवें सांगलें कालें म्हळ्यार रिटायर जालां बाबा तें आतां आमी हॅप्पी लायफ तशें मागीर मेळटा जाता गी नांग न्हिदलें मागीर हांवें सांगलें आतां एक भुरगो आयिल्लो ताचें फीज बांदून हांवें जाता गी बरें म्हाका ATM वचून हांगा जाता कितले की मात 10,000 खंय नातल्या संजे भितर भायर घालता खंय फाल्यां तो एग्जाम स्टार्ट बसोवन दिना म्हणून खंय ती रडटा हांगा रेती बसल्या थंय पळया म्हणून मागीर म्हजे म्हणाली तिने गेली आनी रेतीर टॉक जाल्यार तुला आमकां 10 मिनटां मेळटा न्ही तें उठोवन दवरली खंय वचून रिक्षा करून वचून ATMान वचून 10,000 आयली 10,000 म्हजे कडेन दिले मग हांव आतां संजे भितर बांदीचे म्हाका खंय संजे भितर वचून जाता कॉलेजीक हांवें काडलें चरके ती कापयलें तुका रेतीर जातलो आनी बाय कापून रेतीर जाल्यार कुडलें बाय कापून गाणी आनी बाय सांगता वचून बांदून या म्हूण थंय वचून हांवें सांगलें मात इल्लेशें उणें करूं जाता गी म्हूण एक तांकां दोळे परतिले खंय ये म्हज्या जेजू दोळे परतिले ती म्हाका वचून फोन करतात देवळे पर तुमी खालें सांगलें बरें आमी काडलें दिलें पयलें दोळे परतीत आनी भिवन गेले तशें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आल्या तिणें आतां पयलें ती कोणाक कांय दिनातली घरा गेले कापी दिनातली मनीस आतां इतलें परिवर्तन म्हाका वळख आहा तांची वय आमी वचनातली हांव आतां ती आयल्याक तिचे कडेन विचारलें हांवें आनी तक्षण एक सेकुंडान काण दिलें आतां काल केलां देवान जेजून काल गेलें हेरांक बुजोवंक तिका लायलें नातल्यार तुवें हांगा बेस्ट तुका साध्य आसा साध्य नातलें जेजू करूंक सांगता गे आमकां सादें आसा बिलकूल सांगना साध्य आसलें मात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून दयाळ काळीज आमच्या प्रयत्नान आमच्या एफर्टांत न्ही बागार देवाचेर केंद्रीत करतीत जाल्ल्या जिवनाद्वारे आमचें थंय जाता वय आतां खंय काळ जाता दयाळ काळीज कशें जाता सांगा पळया आमच्या प्रयत्नान जाता गे ना मार खंयच्याय जिणेन जाता कली जिणी देवाचेर केंद्रीकृत जाल्ली देवाच्या उतराचेर मागण्याचेर केंद्रीकृत गामान ताचेर देवाचेर गामान कोणाचेर ताच्या उतराचेर ताच्या मागण्याच्या जिणे संबंद ही मागणी केल्ली देवाचेर गामान दवरली देवाचेर पातयल्ली ती खाल तांचे काळीज दायळ काळीज तांचे उब जाता की ना तांचे थंय धरून काळीज साध्य आगी तांकां तांचे थंय दायळ करना देवाचेर गामान फोकस ऑन द लॉर्ड केदळ हाऊ लाँग यू आर फोकसिंग ऑन द लॉर्ड टील देन यू वील बी व्हेरी मर्सिफूल अँड कंपॅशनेट प्रेज द लॉर्ड मागणे देवाचे उतरादारी ताचे लागीं येताना आमी देवा लागीं कशें येता मागण्यांत आतां वय आमी खार काडून पेंट्याक वचूंक जाता जेजू लागीं येचें जाल्यार खार जायचें की ना मारकान जायचें मागणें जायचें आनी देवाचे उतर ध्यान करचें वाचून ध्यान करचें जेजूच्या लागीं येताना तो आमचें फोकस बदलिता तुज्यात घालचें दिश्ट तुज्यात घालचें गामाण तुज्यात गरजो पळोवचें तें गुंडयता आनी काय करता तो हेरांच्यो गरजो पळयचें करता हेरांच्यो गरजो पळयतना काळीज घालून जाता बिरमोत हेन बळटा मोत घालून जाता मोती बरी बिरमोतींची चिन्नां उब जातात मदर तेरेसा जाल्ल्यान त्यांत मागताना म्हणाली ती कॉयन सोडून लोट्टा कोण सोडून कलकत्ताच्या आदी बिदीन वचून भुरग्यांक हिंसूंक सुरू केलें तिचें गामाण पयलें कोणाचेर जालें इस्कॉल बिल्डिंगां कटवणां आतां कोणाचेर जेजूचेर पळय सक्रामेचेर ताच्या मोगाचेर ताचें उतर वाचतना जेजूचें उतर वाचून मागण्या बसून ध्यान करतना जेजूचें काळीज पळयतना ती उतरां हें काळीज हांगा जेजून केलें हे जेजू ताळा तिका जावचें बदलावण आमचें थंय जावचें बदलावण तितलें देवाचें उतर वाचतना तें पुरो कळटा आमकां जेजून कितें केलें म्हूण तो बुके नासलो जाल्यार ताचे 2 उंडे म्हूण दिल्ले उंडे ते म्हूण तांकां दिले आनी तेजो तेजूचें काळीज पुरासन आयलो जाल्यार अशो दीस रात काम करून वावरून पुरासन जावन रुकामणान पडला जेजू तांकां नाका अशें वणकोन थंय न्हिदायल्या बरी जाली तक्षण कोण आयली ती भुरग्यांक नावय आयल्यो शिसांनी म्हळें यो देवा पडला पळया तुमकां बिरमो दिसाना गी तितके पयस रावा जेजून खाल म्हळें आडे नाका ताडे येवन दी सोडा तांचेर तांकां हांव मागणें करून भुरग्यांक मात आडे नाका भुरगीं म्हाका जाय मुकलें ती तेचें सांगता मुकलें रास देवाचें रास तांचे मुखार तांणी बांदून हाडचें म्हणून देखून जेजू तुजें फोकस बदलिता
मागण्यान त्याच्या लागी येता ना तो तुजें फोकस बदलून सोडटा. तुजें गामान नाका रे पता, तुजें दोर नाका रे ताचेर दोर गो बाये, तुजें नाका गो बाये, तुजेर गामान सगळो दिसी तें जाय हें जाय ना. आतां तांचें पळयलें, हेरांचे गरजो पळय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वय आमची चिन्नां आमची बोगणां रुपांतर करून सोडटा. आमची चिन्नां आमची बोगणां रुपांतर करता. येदोळ आमची चिन्नां कोणाचे वयर आसलीं? म्हजींच चिन्नां. फाल्यां काल हाडचें, फाल्यां काल करचें आनी काल करचें म्हूण. तुजी बोगणां कालें कलीं बोगणां, तुजी बोगणां कालें आय वॉन्ट मोर, आय फील हॅप्पी वेन थिंग्स आर मोर. आतां घालें म्हणटाय आय एम नॉट हॅप्पी वेन थिंग्स आर मोर, इतल्यो नाकात म्हणून. आतां अमेरिकांत खंय एक टेंट खंय ल्हान घरांक घ्यायचें आनी वस्तू पुरा आनी व्हरून दवरतात. म्हण इकिलांत खंय व्हडली कटलां जाल्यार एका रुकामळांत दवरतात. कोणें व्हर येता हें करूं. व्हडलो सोफा सेट आपलो उरतात काय ल्हान घरां ल्हान आमचे बरी आयल्यां तवल्यो मोणयो त्यो दवरून बसचें येता. तशें आयलां आमी. थोडीं ल्हान घरां गेल्यांत की ल्हान घरांनी आपलें एक्झाजरेशन करून वचूं. थोडीं मस्त ल्हान घरां हेणें मांडो लागल्या तेणें मांडो वंटीक लागल्यार आनी प्राय जाता. हे सादारण मट्टाचें आसा जें. वय देखून म्हज्या सैऱ्यान विचारलें ती हांवें सांगलें ती अमेरिकाची आमकां जायना ती हांगा ऊन दग केदाळय. अमेरिका केदाळे थंड इवाक देखून ती सोपा येद्यो दिवन ताचे भितर बसल्यार मात जाता जिवान, नातल्यार करूं जायना. नातल्यार रगत ती गट जायत. ती व्हडल्यो व्हडल्यो सोपा आनी परत तांकां सांगलें हांगा ती तांचे सोपा हांगा ते ताचेर बसल्यार म्हाका कोपा म्हळ्यार सांगूं तें दगीन रावंक जायना कालें बसचें ताचेर. देखून आमचे आळे देखून हांगा आपल्या मोणयो कदेल आमी दवरल्यान पळय कांय उशी आनी कांय ना दगी तुमकां आळे बांक आनी बांकार बसचें. देखून आमकां इंडियाच्या वेदराक ही आदलीं कदेलां आदले बांक तांचो दग जाताय कांय हें जायना. आमची दग इतली तांचो गांव थंडेसो थंय थंय सोंपा जाय. आतां ह्या दगेच्या गांवाक तांकां ती दवरतात हांगा दवरल्यार आमकां काले म्हणटा आमकां. आमी करता म्हणल्यार व्हडली व्हडली आनी दवरता बसों जाता मागीर आमी बेश्टे एसी घालची. कदेलार हाचेर मेजार बदल्यार आमची स्टूलान दवरल्यान तांकां तशें कांय जायना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून आतां अमेरिकान आनी परत धाकट्या घरांक येतात म्हणून हांवें तेंचे लोक म्हणलें सांगलें आयकलां हांवें. इटलींत हांव आसतना सुरू जालां ल्हान ल्हान घरां यायचें आनी तांणी व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू काडच्यो तांकां कालेंगी तांचे चिंता पायलां. वय तशें जेजून दाखयल्लो मोग दया जतन आमचे दरी वळोवंक कितें कितें जाय सक्कडी देव आमकां दिता. आतां मदर तेरेसान त्या भुरग्यांक जेजूचो मोग जेजूची दया भुरग्यांक त्या अनाथ भुरग्यांक त्या कोडकारांक वळोवंक सोडली तिच्या काळजांत तांकां तिका जेजून तिणें घरांत हाडलें गी या जेजून तिका दिलें पुरा. जेजून दिलें तिका खंयचें उणें पडोवना. खंयचें जेजून तिका दाराबास्त दिलें बांदून. फिल्म एक्टरान तांणी आनी व्हरून जेजून तांकां प्रेरण घालें आनी तांकां थंयच दिया म्हूण जालें देव. पोर अनिल अंबानीची बायल तिचें नीता अंबानी म्हणून नीता अंबानी मदर तेरेसाच्या वचून तिच्या बापायच्या तिच्या मांवांच्या उडासा तो धीर अंबानी म्हणून तिच्या म्हाका कोणें वॉट्सॅपार धाडलां वचून पॅकेटे काडटा दुबळ्या भुरग्यांक जाता. वी फील हॅप्पी सी हाव दे आर डान्सिंग म्हणटा ती. वी वॉन्टेड सम जॉय ऑन दीस डे. टुडे इज माय फादर्स डेथ एनिवर्सरी. आय वॉन्ट टू म्हज्या बापायच्या मरणाचे दीस आज एनिवर्सरी हें वार्षिक उत्सव कितलीं वर्सां जालीं. देखून म्हाका आमच्या भुरग्यांक संतोश हाडिचे अनाथ भुरग्यांक आयज ती संतोशान पळय हें जाय म्हज्या मांवाक म्हणटा ती. भुरगीं काण येता डान्स करता कितलीं भुरगीं ती अनाथ भुरगीं मुंबयंत वचून सगळें एके बॅग काडून दिता. एके बॅगांत हाडलां तांकां हें कांय आसता भुरग्यांचे स्विट्स आनी परत आसताले एके बॅग काडून दिता. भुरगीं खेळटा सिस्टरांक खाण दिता तांकां आपोवन व्हरता चिंत काण दितात भुरग्यांक. पूत सुणू आनी आमची सुणू दू खाण दितात. हांवें पळयलें म्हाका वॉट्सॅप धाडलां. तर मदर तेरेसान तिच्या घरांत हाडलें गे तिच्या भोवजीच्या घरांत हाडलें गे बायच्या घरांत हाडलें गे पोदरणीच्या घरांत हाडलें गे कांय ना जेजून दिता. तूं दया दाखयतना तुका जाय जाली दया दाखोवन जाय जाल्यो गरजो जाय जाल्यार हातेरां कोण दिता जाय जाली सायत कोण दिता जेजू दिता. ते एक मात. तर आमकां दया दाखोवंक कितें उरलां? दया दाखोवंक कितें आमी फाटीं जातचें कली अडकळ दया दाखोवंक तो दिता न्ही. आमकां आत्मज्योतींत इतलें आमी आतां चॅरिटी करता इतल्या जाणां बरें करता पूण आमकां जाय जाल्लें जेजू दिता की दिना? जेजू दिता. जाय जाल्लें पुराय दिता. पर म्हाका एक आशा आयली आमकां एक जलो घालचें म्हणून जलो घालत जेजून म्हाका लुगाट जायचें म्हणलें लुगाट घालें. बांग जायचें म्हळ्यार 2 बांग दवरले एक आशिल्लो 2 हाडिल्ले तशें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. जाय तें सकट तुवें जेजूचो मोग दाखोवंक जतन द्वारे वय जतन आमचे द्वारे तें वळोवंक जाय जाल्लें सक्कडी जेजूची दया म्हज्या द्वारे वळोवंक आमचे द्वारे वळोवंक जाय जाल्लें सक्कडी जेजू दिता तो जाय जाल्लें सगळें दिता ताचो आदेश पाळूंक.
तसो आदेश पाळूंक तो एपटी सांगले बरें हाडे तो आदेश दिता दाया दाखया म्हूण आमी दाया दाखोवन सुरू करतना दिवचें कोणाचें काम जाय जाल्लें ताचें काम तो दिता तसो आदेश तसो उपादेश आमी पाळीचे दाया दाखया आतां बक्षूंक सांगता तो बक्षया म्हणून तें बक्षूंक जाय जाल्लें त्राण बोळ जाल्लो नश्ट बरूंक आनी परा जाय जाल्लें कोण दिता जेजू दिता हेरांचे खबरो उलयनाकात म्हूण तूं हेरांचे खबरो उलयनाय ते थळो तुज्या घरा ताचें बेसांव पडटात की पडनात कठीण पडटा ताका सोरो सोडूंक तुवें कुमो केली ताका सोरो सोडूंक ताच्या घरा जाय जाल्ल्यान ताच्या घराय तुज्या घरा जाय जाल्ल्यान तुज्या घरा दिलें ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून आमी दयाळ काळीज आमकां जायल्यान सगळें जेजू दिता दयाळ काळीज आपापींत येना तें हेजें जाल्यार आमची मोत नवीकृत करचें मोत बदलीचें आनी तें मोत बदलूचें कशी मोत बदलूंक कशें मागणें आनी देवाचे उतार वाचून जेजूच्या काळजाचेर आमी गमाण दवरल्या वेळार एक आमकांत आमी फोकस केलें जाल्यार आमचें काळीज काल जाता स्वार्थ जाता दारून जाता हेरांच्या गरजांचेर फोकस केल्या काल जाता दयाळाय वळोवंक सुरू जाता जेजूची दाळाय आमच्या मुखार वळोवंक तशें करूंक सरस्वती आमकां कृपा दिवं निमण आज प्रत्येक टायम मागया आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया